सुरवातेक आमी गायन गायतले हांव A11 देवा तूं आमचो ओरूं. आमी सशा बोलिदनांत देवा कार गां दितात. नेल्वी फर्नांडीस तशेंच बोरे बोलायके पासत मागूंक लायतात मिल्टन वॉलेन्सियो रेबेलो आनी स्टेफी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी देवाचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपुदया देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुनो सरोवन सांगता. मनान चिंतून तनान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. होमोसो अपराध होमोसो बोड अपराध. ह्या पासत बागेन सुदान सांवकार मरी सगळ्या देवता आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकलूत कर. सुमिया काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सुमिया काकलूत कर. सुमिया काकलूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बो मोगाळ बापा, आपणाचे किरकोळपण आनी ओस्कोतकाय ओळखून आपणाचेर न्हय बगो तुजेरूच सगळो विस्वास ठेवतात त्या मनशांक तुज्या गोपांत तूं माये मोगान घेताय. भाग्यवान तेरेसाक तुवें दाखयलोले कालतिकायेचे आनी भुरगेपणाचे वाटेर आमकांय चलोवन व्हर आनी अशें तुज्या सासणीक सुखाच्या गोपांत पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जिरू जाल्या खुशाल जावं, तिचो मोग कोत्तेल्यानो सोंकल्यानो तिचे पासत सतोच बरीं जायात. तिचें दूख कोत्तेल्या सोंकल्यानो तिचे पासत खुशालकायेन मुरगटात. बुजवण दितोली तिची होड्डीं चिवून तुमी दादोशी जायात. तिच्या बोल्लेल्या होड्ड्यांतलें पिवून पिवून खोशी जायात, कित्याक सर्वेसपोर अशें म्हणटा. एकी नदी पोरी हांव तिका शांती धाडटलो आनी घोसघोशीत वावत्या वाळा पोरी राष्ट्राची मोहिमा. ती आपल्या होड्ड्यार सगळे बालांक उबारून मोडतली, आपली उंटीन ताका खेळयतली, आपल्या पुतांक बुजवण दितली आवय पोरी हांव तिका बुजवण दितलो. आनी जिरू जाल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली, हें पळोवन तुजें काळीज सतोशी जातलें, तुमचीं हाडां तोंडा वरी फुलतलीं आनी सर्वेस्वराचो हात
ताचा सेवकाक रागता मोन गोमून एतोले। देवाचे उतोरे, देवाचे बुडुपकार। आमचो जवाब जाऊं दी, सोरेस्परा तुझे गोपान मोजो आत्मो शांतीन संभाळ। सोरेस्परा मोजा काळजान गौर म्हणल्यार ना, मोजा दोळ्यांनी वडवीकेची आशा ना, वडवीकेचो रस्तो हांवें धरलो ना, म्हजो हात पावनात असल्यो व्हड व्हड वस्तू हांव आशेना। जबाब सोरेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ। म्हजी काळीज हांवें थंड आनी शांत करून दवरला, जशी दूद सोडलेल्या भुरगें आपले आवय उसक्यार, तशें सुपुल्ले भुरग्या सारकें जालां म्हजी काळीज। जबाब सोरेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ। सोरेस्पराचेर पातयून राव इज्रायला, आतां आनी सोदांकाल। जबाब सोरेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ। उद्गाराक उबी रावया। बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोन्या हांव तुका दिनवाजता, कित्याक स्वर्गाच्या राजाची घूट तुवें लानाक उक्ते केलाय। सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो, तुमचे सव्यासो। मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सुमिया। जेजूशी येवन शिसांनी विचारले, स्वर्गराज्यांत सगळ्या वोन ओड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे फुड्यान ताका उबो केलो आनी म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या विशिवाय स्वर्गराज्यांत तुमी भितर सरची नात। म्हण तस कोणी आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गराज्यांत सगळ्या वोन वोड। आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेत जाल्यार तो म्हाकाच घेता। जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे। वाकाणी तुका ख्रिस्त। ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भयणी भावानो, भाग्यवंत मिंगेलीच्या फेस्ताक आनी नोवेनाक तयाराय जावन आयज आमी माडी करता आनी ह्या माडेचो संभ्रमाचो विशय जावन आसा नोवेन नोसरणेचो काळ, नोवेनास आर डेज ऑफ रिनिवल। रिनिवल आर इन मेनली टू टायप्स। नोसरणी केरीत भाशेन दोन तरांची आसात, पयलें भायली नोसरणी, दुसरें भितरली नोसरणी। बायली नोसरणी म्हळ्यार कितें? जें कितें आमचे कुडीचे बायली सोबाय आसा ताची नोसरणी, आमची कूड वस्तू जे आसात ताची नोसरणी। जेन्ना आमकां पुरासण भोगता, जेन्ना आमी आमचे लागीं स्ट्रेंथ ना अशें भोगता, तेन्ना आमी ह्या पुरासण काडून उडोवंक विसव घेता।
वेन वी गेट टायर्ड वी टेक रेस्ट आनी जायते बरें जेवण वो खाण आमी खाता अशें आमी आमच्या कुडीक नवेसांव वो नवसरणी दिता तशेंच वस्तूंक जायते पावटी जे कोदेल आसा बेंच आसात ते पोरणे जातात नवें करूंक आमी कितें करता आमी ताका वॉर्निश मारता पेंट करता कार गाडी जाल्यार तांकां आमी सर्विसिंगाक दिता वॉश करता ऑयल चेंज करता अशें नवसरणेन भरूंक आमी जायतो कॉस्ट घेता अशें आमी आमची कुडीची आनी वस्तूंची नवसरणी करता हें जावन आसा बायली नवसरणी जायते पावटी आमी ह्या बायल्या नवसरणेक जायतो गमोवन दिता जायतो नदर आमी ताचेर मारता बरें खाण जेवचें आमचें कूड बरें दिसपाक जायते मेकअप करपाचें आनी हें स्टायल तें स्टायल म्हूण जायते आमी कोर्स करता पूण आमचें मनाची इनर रिनिवल आमची काळजाची जी नवसण वो नवसरणी आसा तें आमी कशें करता जायते फावटी हें आमच्या काळजाक मनाक नवसरणी करूंक आमी आमचें गमोवन दिना आमी ताचेर चड म्हत्व दिना तर आमचे अनेक सायड आसा अनेक कूस आसा ती जावन आसा इनर बिईंग आमचें काळजाचें नवसरण आमचें काळजाचें रिनिवल जशें आमी आमची कुडीची रिनिवल करता नवसरणी करता तशेंच आमच्या काळजा मनाची नवसरणी करचें गरजेचें त्या खातीर जेजू आमकां सांगता मातेवाच्या शुभवर्तमानांत अवेस फोर 23:26 भायल्यान आसा तें नितळ करूंक पयलें तूं भितरल्यान नितळ कर जें कितें भायल्यान आसा तें नितळ करूंक तूं पयलें भितरल्यान नितळ कर आनी फुडें सरून जेजू आमकां सांगता तुमी सुनो काडलोल्या समाधी सारकी तो भायल्यान सोबीत दिसता पूण भितरल्यान ओळशिकेन भरल्यांत तर जेजू आमकां उलो दिता पयलें तुमी तुमचीं काळजां आनी मनां नवसरणेन भरात तुमचीं काळजां आनी मनां नितळ करात आनी तेन्नाच तुमचें भायलें जें कूड आसा ती नितळ जातली आनी लोक ते सोबितायेन पळयतले आमी जायते फावटी फेस्त करता नवेना करता लादीन करता जायते मागणें आमी करता पूण हें सगळें एक रीत रिवाज कशें जाता जेन्ना आमी आमचें काळीज नवसरणेन भरिना जेन्ना आमचें काळीज आनी मन आमी बदलावणेन एक बरें जिवीत जियेना तेन्ना हें नवेना मीस रोजार सगळें एक रीत रिवाज जाता जेन्ना आमी आमचें काळीज आनी मन नवसरणेन भरता जेजूच्या उतरान भरता काळीज जेजून शिकयलेल्या त्या मार्गार आमी चलता तेन्ना आमी आमचें जिवीत जशें भायल्यान बरें दिसता तशेंच भितरल्यानूय बरें दिसतलें तर आमची काळजां आनी मनां कशें रिन्यू करूंक सोदतलें कशें आमी नवसरणेन भरूंक सोदतलें आमी आमचो पात्रोन सांत भाग्यवंत मिंगेल हाचें नवें आमी करतल्यां पर्यंतावन जेन्ना आमी त्या भाग्यवंताचेर देवदूताचेर नियाळ करता आमकां एक बरी वस्त आमकां मेळटा ताणें देवाचें उतर आयकलें तो जावन आसलो देवदूत ताणें देवाचें उतर आयकलें आनी स्वर्गार जेन्ना झगडें जालें जेन्ना वायटा विरोध ताका झुजूंक एक सुयोग मेळ्ळो त्या वेळार तो वायटा विरोध तो झुजलो देवाचें राज ताणें सांबाळ्ळें आनी अशें देवाचें उतर ताणें आयकून देवाचें राज ताणें परगट केलें तशेंच आमी आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आयकुचें गरजेचें आमचें काळीज नवसरणेन भरूंक इन ऑर्डर टू रिनीव आवर हार्ट्स
आमी आमशे कालीज देवाचे उतरान बरोंक जाय, देवाचे उतर आमी आयकूंक जाय। आमी जायते पावटी देवाचे उतर आयकतां एका खानातां आनी अनेका खानातां सोडतां, पूण तें देवाचे उतर फक्त आयकूंचें न्हय पूण आमच्या जिवितांत लागू करचें, आमच्या जिविताच्या वेव्हारांत घालचें। तें जावन आसा पयलो संगत, पयलो पॉयंट। आनी दुसरें जावन आसा कालतीकायेचें जिवीत। आयच्या शुभवर्तमानांत आमी आयकलें जेजू आपल्या शिशांक आनी सगळ्या लोकांक सांगता, तुमी तुमच्या जिवितांत वोट जावंक कालतीकायेचें जिवीत जियोवचें गरजेचें, एका भुरग्या बरी जावचें गरजेचें। एका भुरग्या बरी जावचें म्हळ्यार कितें? कालतीकायेचें जिवीत, लान्वीकायेचें जिवीत। जेन्ना एका भुरग्याक आपले आवय बापाय कितें सांगता तो तें आयकता आनी आपल्या जिवितांत तें पाळता। तशेंच जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आमची काळजां नवसरणेन भरूंक, रिनिवल करूंक, आमी देवाचें उतर आयकुचें गरजेचें आनी तें लान्वीकायेन पाळचें। जें कितें इगोज माता शिकयता तें लान्वीकायेन आयकुचें आनी त्याच प्रकार आमी चलचें। जेन्ना आमी तें देवाचें उतर आयकून त्या उतराचेर चलतां आनी इगोज मातेन शिकयलोलें त्या उतराचेर आमी चलतां, तेन्ना आमचें काळीज लान्वीकायेन भरता आनी आमी परतें जावंक सोदतल्यो, अशें आमच्या काळजाचें नवसोरणी जाता। आनी तिसरें, आमची काळजां आनी मनां नवसोरणेन भरूंक एक गरजेचें जावन आसा मागणें। प्रेयर इज मस्ट फॉर रिनिवल ऑफ आर हार्ट्स। आयज इगोज माता भाग्यवंत तेरेजा ऑफ लिजियुक्स हिचें परब समारंभता। ही ल्हान आसतनाच माद्री जावंक कॉन्वेंटांत भितर सरली। जेन्ना ती कॉन्वेंटाक भितर सरता ती थंय मागणें करता, भितरली एक माद्री जाता आनी मागणें करता लोकां पासत, पातक्यां पासत ती मागणें करता। जेन्ना तिका कळटा कोण एक पातकी आसा, तिका आपल्याचे भुरगो कशें घेवन ती त्या मनशा पासत मागणें करता आनी ताचें काळीज बदलूंक देवा लागीं विनोती करता। जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत एकामेका पासत मागतात आनी आमच्याच पासत मागतात, आमच्या काळजाच्या नवसणे पासत मागतात, तेन्ना आमी कालतीकायेन भरतां आनी आमचें काळीज मोगान आनी एकामेकाच्या शांतीन आनी देवाच्या शांतीन भरता। तर म्हज्या मोगाच्या भयणी बाबानो, जशें भाग्यवंत तेरेज ऑफ लिजियक्स एकामेका पासत ती मागली, देवा मुखार तिणें विनोती केलें, तशेंच आमी आमच्या जिवितांत एकामेका पासत मागुया आनी आमच्या जिवितांत कालतीकायेन जियोंक देवाचोच आदार मागुया। तर आमी हें फेस्त समारंभक तयार करनासा आमच्या पात्रोन सांताचें भाग्यवंत मिंगेलेचें। हें फेस्त बऱ्या रितीन जावंक आमी 9 दिसांचें नवेना करतां आनी हें नवेना करचे आदीं आमी माडी आज समारंभतां। तर हें नवेना करूंक आनी फेस्त समारंभ आमचें काळीज नवसरणेन भरचें गरजेचें। जेन्ना आमी आमचें काळीज नवसरणेन भरतात तेन्ना आमी वायटांतावन पयस वेतल्यो। कालतीकायेन देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी पाळोवंक सोदतल्यो आनी अशें आमी देवाचें राज ह्या संवसाराक जशें भाग्यवंत मिंगेलीन देवाचें राजा पासत झुजलो, तशेंच आमी देवाचें राजा पासत ह्या संवसारांत झुजूंक सोदतल्यो। आनी देवान ह्या वर्सा एक पॅन्डमीक धाडलोलें आसा आनी ह्या पॅन्डमिका वरवीं आमी देवाची मोग आमच्या जिवितांत ओळखूंक जाता। कशें? हो जावन आसा एक सुयोग आमकां देवाचें उतर आमच्या जिवितांत नियाळूंक। देवाचें उतर जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत नियाळटां देवाचो मोग आमी अनुभव करूंक सोदतल्यो। जायतें आमकां आयकूंक मेळ्ळां ह्या पॅन्डमिकाच्या वेळार, जायते रितीर आमी युट्यूबाचेर आनी टिवीचेर आयकलां आनी अशें फकत आमी हे आमच्या कानांत आयकूचें न्हय पूण आमच्या काळजांत तें सदांच नियाळचें आनी तें वेव्हारांत घालचें जावन आसा आमचे काळजाचें नवसरणें करचें। आनी अशेंच देवान आमकां अनेक सुयोग आमकां
और लिमकारांक दिलोले आसा नोवेनाचे दीस णव दिसाचे नोवेन. ह्या दिसांनी आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत नियाळ करुया आनी तें आमच्या जिविताक लावून ह्या संवसारांत देवाचो मोग अनुभव करून अशेंच देवाचो मोग एकामेकाक दिवंक वावरुया. आयचें ते विशय जावन आसलोले हें नोवेनाचो काळ जावन आसा नवसरणेचो काळ, नोवेनाचो दीस जावन आसा नवसरणेचो काळ. आमच्या मतीन सदांच हे विशय दवरून आमच्या जिवितांत मागणें कालतिकायेचें जिवीत देवाचें उतर आयकून जिवंक देवाची कृपा आनी बेसांव ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. भेटोवण्याच्या वेळार कित गावया बाबा भयणी बापाक भेटूंक. बाबा भयणी बापाक भेटूंक बांगर नाका रूपे नाका, आपल्या काळजा सोफे फोंपू जेसू तुझे काळीस मागता. आयच्या दिसा आके जिणे देव खुशी कुरीस लेगून मोगान फेगून जिवीत सोडूं जेसू तुझे काळीस मागता. जेसू मागता कोशें दिता सोगलेंच मोचे बापाक फोमता. जेसू मागता कोशें दिता सोगलेंच मोचे बापाक फोमता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्रभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव कणवळ्या बापा, कालतिकायेचें विस्वासाचें आनी मोगाचें सर मनशाचें सोडोवणें पासत तुका समोरपिलें. भाग्यवंत तेरेजेचें त्यागीर शिवीत तुका मानता तसलें बलिदान जालें. हेच तिचे सुगूण आमच्या काळजांनी वाडय म्हूण आमी मागता आनी आमी जिवीत ह्या जयोशा बलिदानांत मनशाचें सोडवणें पासत तुका भेटयता क्रिस्ता आमच्या सोम्या उर्वी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया ओय अशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भोगतां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणता. आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां साकूंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां सांगातीं
निरंतरी आमी तुझी स्तुती गायतां। Perfect, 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 perfect. Don barazzo sorve spora tu, sorgani som sarambola, tu già vuoi bofa. Un sorghi tu caso hoi son, un sorghi tu caso hoi son, sorve spora c'è la vi e tata caso. Un sorghi tu caso hoi son, un sorghi tu caso hoi son. बापा करोस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले स्कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करराचें हें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावर तसो गूट परगोटूया सोमया जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काल्सींतलें पियेता तितलेच पावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगोट्टा बापा जयशा मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी ही सोडुणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस सांग तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस सांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन झुजे ती सोपोती भाग्यवन दोन मृतां आनी सोर काळे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचो बापा स्वर्गीचा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुझी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरेस्त आसा दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पळ दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या शिवितान स्वस्थकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पदकांतली सुटय आनी सोर आकांतली वाटय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पोय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळतली प्रार्थुया प्रितीच्या बापा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा वरवीं भागी वन तेरेजाच्या काळीज तिच्या काळजा वरवीं आमची काळजां तुज्या आनी आमच्या भावा भयणीच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस अदीक पेटय आनी सगळ्या मनशाक तुजी आनी तुवें पाठयलोल्या जेजू क्रिस्ताची वळख दिवंक आमच्या बेसा प्रमाणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटां देवाचे व्हड उपकार